नमस्कार गोंयकारांनो, माझे नाव विपिन विष्णू नायक फ्रॉम सावर्डेम कॉन्स्टिट्युएन्सी। तुम्ही आज सगळीकडे पळयत आसतले की डिस्ट्रक्शन जाता मोठ्या लेवलाचेर। जमनी कापप चालू आसा, डोंगर कापप चालू आसा, झाडां कापप चालू आसा सगळे वटेच्यान। आणि आमी हे प्रिडिक्शन खूब पयलीं केल्लें, इल्लिगल प्लॉटिंग जे आसा आणि आमचो जो गोंयचो जो मेन इशू सद्या करंटली आसा तो जमनी। हे जे भायले देल्लीकार किंवा भायले लॉबीज जे येता हांगा, बिल्डर्स लॉबीज, ते आमचे दोंगर कापपाक लागलेले आसा। आणि ह्याच पयल्याच पावसांत मॉन्सून सुरू जावपाचोच आसा, तेच्या पयलींच तुम्ही पावसाचो जो हाहाकार आसा तो तुम्ही म्हापशान पळयल्लो आसा। गाडयो व्हांवन गेले, मनीस व्हांवन गेले, अशें केन्नाच गोंयच्या हिस्ट्रीन आमी पळोवन नासलेले की नॉर्मल अर्बन जो सिटी आसा थंय असले कंडिशन जाता अशें। सो आतां हें खंय ना खंय स्टॉप जावपाक जाय। आणि तुम्ही पळयल्लें आसा, आमी सांगून तुमकां प्रत्येक फावटी सांगलें जे आमचे जे वोटर्स आसा, जे आमचे सोडून जे बाकीचे जे वोटर्स आहा, जे बाकीच्या पार्टींक, जे दिल्लीच्या पार्टींक जे वोट करता तांकां तुमी पळयल्लें आसतलें। बिकॉज ऑफ तांकां तुमी वोट केला म्हणून देर इज, जर तुमी प्रॉपर पळयत जाल्यार प्रॉपर प्लॅनिंग ना, इल्लिगल हिल कटिंगा खातीर हें सगळें उदक आणि हें जे सगळं डिस्ट्रक्शन जे आसा तें आमच्या अर्बन सिटींनी पावलां, गांवांनी तर पावतूच पावलां आतां। सो खंय ना खंय हें स्टॉप जावपाक जाय। सो तुमकां सगळ्यांक सांगता आनी तुमचे कडेन सगळ्यां कडेन रिक्वेस्ट करता, आतां येता ते इलेक्शनाक तुमचो सगळ्यांचो सपोर्ट जाय आमकां, आनी कितें तो उजो जावपाक जाय।